नमस्कार, हांव सोनाली सुरेश पेडणेकर. इश्टानो, इश्ट हे आमचे गोड नातें. इश्ट आसत जाल्यार सगळ्यो काणयो आमकां मोकळे मनान सांगूंक मेळटात. अशाच एका इश्टाची कविता, ल्हानशी कविता खरो इश्ट हांव तुमच्या मुखार सादर करतां. इश्ट म्हाका आसले खूब शाळेंत शिकतना. इश्ट म्हाका आसले खूब शाळेंत शिकतना. रागार फुगार जातालीं आमी धांवता खेळटना. रागार फुगार जातालीं आमी धांवता खेळटना. शिकप आमचें जातालें हांसत नाचत शिकतना. शिकप आमचें जातालें हांसत नाचत शिकतना. खरो इश्ट मात मेळूंक नशिबाचो भाग आसता. खरो इश्ट मात मेळूंक नशिबाचो भाग आसता. एकामेकाची दुखणी सगळीं तांकां भराबर कळटा. एकामेकाची दुखणी सगळीं तांकां भराबर कळटा. खरो इश्ट एक कुटुंबांतलोच सदस्य आसता. खरो इश्ट एक कुटुंबांतलोच सदस्य आसता. इश्टाची दुखणी आधार तो खूब म्हत्वाचो आसता. इश्टाची दुखणी आधार तो खूब म्हत्वाचो आसता. संकटा वेळार तोच इश्ट आसत जाल्यार धीर मेळटा. संकटा वेळार तोच इश्ट आसत जाल्यार धीर मेळटा. सुखदुखाचो सांगात उर्बा दिता आंगात. सुखदुखाचो सांगात उर्बा दिता आंगात. जिविताचें गीत खुशालकायेन गायत जीण सारूंक मजा येता. जिविताचें गीत खुशालकायेन गायत जीण सारूंक मजा येता. खरो इश्ट दुखां पुसता. खरो इश्ट हांसयता. खरो इश्ट दुखां पुसता. खरो इश्ट हांसयता. खरो इश्ट पावला पावलाचो आदार आसता. खरो इश्ट पावला पावलाचो आदार आसता. इश्ट एक भाव, इश्ट एक भयण, इश्ट एक आवय, तोच बापूय. ही भोव पात्रां ताची खूब कितें दिवंक फुडें उबी आसतात. ही भोव पात्रां ताचें खूब कितें दिवंक फुडें उबी आसतात. खरो इश्ट खरो आसता. तातूंत वायटेपणाचें द्रव्य हें मेळप मा कठीण आसता. खरो इश्ट खरो आसता. तातूंत वायटपणाचें द्रव्य हें मेळप मा कठीण आसता. इश्ट ह्या शब्दाची नात्याचो खरो इश्ट जो आसता ताकाच कळटा. इश्ट ह्या शब्दाची नात्याचो खरो अर्थ इश्ट जो आसता ताकाच कळटा. देव बरें करूं.